फूल काँग्रेस पार्टी ह्या दिसा तुका फोंड्या दिसतली आनी प्रचार बरो चल्ला। आमचे कॅन्डिडेट डॉक्टर केतन भाटीकर हाजी पॉप्युलॅरिटी, आमचे लिडर राजेश वेरेकर, आमचे फूल पार्टी, आमचे टिचर शर्ली बाब जॉन, आमचे खासदारूय आज कॅम्पेनिंगाक आयल्या, आमचे आमदारूय तिनूय आमदार डेली आसता। सो म्हाका दिसता फोंडेकारांचो जो रिस्पॉन्स आसा आनी जी एक पॉझिटिव्ह सायन फोंडेकार दाखयता, एक गोष्ट सीद आसा की हें इलेक्शन काँग्रेस पार्टी जिखता आनी म्हाका दिसता खंय तरी BJPक ते रियलायज जाला। BJP जर आमी पळयत जाल्यार कंप्लिटली ऑन बॅकफूट आसा। मुख्यमंत्री म्हाका दिसता कितें स्टेटमेंट करता तें ताकाच खबर ना। तो फोंड्यान येता आनी सांगता की ID हॉस्पिटल आसा तें आपूण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो, पूण गेल्ल्या 4 वर्सांचे जर तर आमी अधिवेशनाचे उतरां जर काडून पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ताज्या वयल्यान सिद्ध जाता की फोंड्या तांणी हेल्थाक कितली प्रायोरिटी दिल्या। आज दोतोर केतन भाटीकर इज ऑल्सो फ्रॉम द सेम प्रोफेशन, ही अंडरस्टँड्स द इम्पॉर्टन्स ऑफ हेल्थ आनी हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर द पीपल ऑफ पोंडा। आतां आमी बारीक जर आराखडो काडत जाल्यार फोंड्या आयडीन जानेवारी 2026 AC चलना म्हणून सर्जरी डिले जाल्ल्यो। ताज्या उपरांत सदांच ते आपल्या भाशणांनी सांगतात की ब्लड बँक आज थंय ना, CT स्कॅन ना, MRI ना, परमनंट सर्जन ना 2023 स्पेशलिस्ट थंय आतां ऑलमोस्ट 3 वर्सां जालीं कोणूच ना, सगळे टेम्पररी बेसिसाचेर। एलिवेटर सगळे फॉल्टी आनी गव्हर्मेंट जो क्लेम करता की हेल्थ इन्फ्रा ग्रोथ हें जर आमी पळयत आनी ग्रावंड रियलिटी जर आमी आज पळयत जाल्यार खंय तरी सिस्टम कोलॅप्स जाल्ली आसा। दुसरें जे सिवरेजाचे आमी पळयलें जाल्यार आज तांणी सगळी कडेन लायन घातिल्ली आसा पूण कनेक्शन ना, कित्याक सरकारान केन्ना प्लॅनिंगूच केलें ना। सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाक जागोच आयडेंटिफाय केलो ना। 2 दीस पयलीं हांव पळयतालो तांच्याच भाजपाच्या लिडरान एक स्टेटमेंट केलो की काँग्रेसीच्या वेळार इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदिल्लो पूण कंप्लीट करूं ना। त्या लिडराक हांव याद करून दिवपाक सोदता की 2011 पोंडा मार्केट कॉम्प्लेक्स जे बांदिल्ले ते सगळे इकॉनॉमीक मिसमॅनेजमेंट चालू आहा। 100 थंय दुकानां आजुनूय वेकंट आसात। 3.5 करोड तांणी रेंट जें आसा तें पेंडींग आसा थंय। आतां 2 करोड रुपया 28 शॉपांक तांणी दिला, हाजो अर्थ कंप्लीट रेव्हेन्यू फेलियर जाल्लो आसा। थोडी शॉपां थंय सील्ड आसात, थोडी आजुनूय डिस्प्यूट अनरिजॉल्वड आसा। हाज्या वयल्यान दाखयता की फोंडेचे जे बिझनसमॅन आसा, दीस शोज दॅट द गव्हर्मेंट इज एंटी बिझनस एनवायरमेंट। म्हाका दिसता फोंडेचे विशय हे आमचे कॅन्डिडेट, आमचे लिडर हे वेळोनवर त्या वाड्यान गेले की काडीत आसात। फोंडेचे विशय जर उलोवपाक गेलो जाल्यार म्हाका दिसता कंप्लीट 24 वरां लागतली। हें इलेक्शन भारतीय जनता पार्टी हॅज फेल्ड टू आस्क वोट्स बेस्ड ऑन डेव्हलपमेंट। तुमी मुद्दामून खंयचे तांचे स्टेटमेंट काडून पळयात। पयर सदानंद शेट तानावडेचो स्टेटमेंट हांव आयकतालो, तो कितें उलयता? तो सांगता की आमी हांगा येवन न्हिदले जाल्यार सुद्दां जिखना म्हणून। अरे सदानंद शेट तानावडेन म्हाका दिसता फोंडेच्या जनतेक भारतीय जनता पार्टीन गेल्ली 14 वर्सां कितें केलें तें सांगचें। तुमचो रिपोर्ट कार्ड दाखया आनी लोकां कडेन मतां मागा। तुमी लोकांक बेश्टे दिशाभूल करूं नाका। म्हाका दिसता आमची कॅम्पेन ही बरी चल्ल्या। खंय तरी BJPक म्हाका इन्फॉर्मेशन अशें येता की खंय तरी आज BJP हारल्या, BJP भिल्या म्हणून खंय तरी इलेक्शन सुद्दां कॅन्सल करपाचो एक प्रयत्न चल्ला। आनी म्हाका दिसता हे असल्यो BJPन ही षडयंत्रां करची न्ही आनी काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार दोतोर केतन भाटीकर हांकां भोवमतांनी जिखून हाडुया। वयर लिडीन जिखता पळय, सिंपल जे हॉस्पिटलाचे जो इशू काडलो काँग्रेसान बांदलें हॉस्पिटल न्ही। जेन्ना एक हॉस्पिटल येता, हांव तुमकां एक जस्ट कायदो सांगता, प्रोजेक्ट पास करच्या पयलीं थंय सँक्शन स्ट्रेंथ म्हण आसता की तो प्रोजेक्ट येत जाल्यार कितले डॉक्टर लागतले, कितले स्टाफ लागतले, कितले नर्सी लागतले, कितले डॉक्टर लागतले, कॅन्टिनान कितलो लोक काम करतले, कितल्यो एम्ब्युलन्सी, कितल्यो, हें सगळें येता। सो हें पास जातकूच जेन्ना हॉस्पिटल आयलें जाल्यार ह्या सरकारान तितल्या दोतोरांक कित्याक एम्प्लॉय दिवना? तुमी म्हणटाले, प्रमोद सावंत म्हणटालो मरे 10,000 नोकरी दिता। 10,000 नाका, 20 दोतोरांक अपॉयंट करा, 50 नर्सिंग अपॉयंट करा। तुमी CT स्कॅन कित्याक दिवना? एक कंपनीन, प्रायवेट कंपनीन 3 वर्सां पयलीं CT स्कॅन ऑफर केलो फ्री ऑफ कॉस्ट अंडर CSR। सो तुमी कित्याक घेवंक ना? कित्याक फुकट येत तर अंडर CSR कमिशन मेळना? आमी इतलेंच म्हणूंक शकता।
विकत्यान घेवंक जाय जाल्यार 10 रुपयाची वस्त 20 रुपयांक घेता. दीस इज द USP ऑफ दीस सरकार. सो जेन्ना खांक मेळना ते नाका, लोकांक त्रास जाल्या पुरो, उपकारता तांकां. आतां पळय सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तें काँग्रेसाच्याच सरकारान बांदलें. आतां थंय इज इट फुली इक्विप्ड? आर देर इनफ डॉक्टर्स? थंय नर्सी तितल्यो आसा? थंय इक्विपमेंट आसा? ना म्हण लोकांक जेन्ना हार्ट अटॅक जाता ऑर कितें एक्सिडेंट केस तांकां GMCन हाडटा म्हळ्यार खंय बावडो सोंपता. हो इशू हांवें पार्लमेंटान काडलेलो की बिकॉज सावथ गोवा हॉस्पिटल इज नॉट वेल इक्विप्ड आनी डॉक्टरांचेर प्रेशर येता, पण ते GMCचेर ट्रान्सफर करता. GMCच्या डॉक्टरांचेर प्रेशर आयिल्लो आसा. सो इट इज टोटल मिसमॅनेजमेंट. तांची फकली तकली खंय चलता? इव्हेंट मॅनेजमेंट. कोणाक एक्टराक बॉलिवूडचे हाडपाक, थंय कोटींनी पयशे मोडपाक, म्हणजे 30% तांकां. त्या खातीर हांव म्हणटा हो सरकार SOS सरकार. SOS म्हणटा तुमकां खबर आसा न्ही? सोल्ड आउट सरकार. पूण विदीन आतां 8 मंथ तुमी कितें प्रॉमिस करता आतां वोटर्सां ID बद्दल? हे हांगच्यान आमचें स्टार्ट जाता. आमी प्रॉमिस करिना, आमी सांगता दीस वील बी द लॉन्च पॅड. कावंट डावन स्टार्ट जालें, BJPक हटाव म्हणपा पळय तसलें. आनी आमचो जेन्ना सरकार येतलो इट वील बी द पीपल सरकार. लोकांक जे जाय तेच जातलें. ओके. आयज तर सरकारान तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप केला म्हणजे हातून दाखयता जे आमी तांचेर आरोप घाल्ले की हो पळय भंडारा येता तो 3 जाणांक फायदो करपाक. थंय एक आमदाराचो व्हडलें एक हॉटेल येता थंय बोटींग करपाक. दुसरें व्हडलो उद्योगपती इंडियेचो, हांव क्रोनी कॅपिटलिस्ट म्हणटा. आतां तो विश्व क्रोनी कॅपिटलिस्ट जाला, ट्रंपाचोय क्रोनी कॅपिटलिस्ट जाला. ताजी फॅक्टरी येता, एक कोला कंपनी येता. कोला कंपनी येतकूच तांकां उदक जाय. आनी तिसरी म्हळ्यार एक स्टील कंपनी लागींच आसा, हें तांकां पायपलायन दिवपाक. हे लोकांक फायदो करपाक न्ही. आनी दुखीची गोश्ट म्हळ्यार की शिरोडेचो MLA जो मिनिस्टर आसा WRD ताणें आपणाच्या वोटरांच्या नांवान तांकां उदक ना, हें ना म्हण आनी फायदो आनीक कोणाक करपाक. हें तशें करपाचें न्ही ताणें. कित्याक खंय ना खंय पोल खोल म्हणटा तें जातलें आनी तें जाल्लें आसा. सो बरें केलें दोतोर प्रमोद सावंतान ही रेड दे वॉज रायटींग ऑन द वॉल आनी ताणें कॅन्सील केलें. आनी दुसरें म्हळ्यार तो तर प्रोजेक्ट आयिल्लो 3 जाणांक फावर करपाक, जाल्यार आख्खो गांव बुडपाचो, 500 घरां बुडपाचीं, थंय दिवडां आशिल्लीं तीं बुडपाचीं. सो दीस इज द आय कॉंग्रेच्युलेट थंयच्या लोकांक, विलेजरांक. तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता की ताणें गांधीयन वे, पिसफूल वे ताणें आयज दाखयलें. सरकाराक आपणाची दिमेर हाडलो. सो फर्स्ट टायम पळयता की चिंबलचें प्रकरण जालें. हय, दीस इज सेकंड वन. सो खंय तरी लोक आवाज करतकूच हे प्रोजेक्ट बंद जाता काय दिसता? पळय आनी एक म्हळ्यार मिराबागाचो इशू हांवें पार्लमेंटान काडलो. एक प्रोसिजर आसा थंय. जेन्ना एक MP पार्लमेंटान काडटा तुरंत सेंट्रल गव्हर्मेंट स्टेट गव्हर्मेंटाक विचारता हें कितें तो उलयला, आतां कितें गडबड चल्ला काय म्हण. तशेंच तुमकां याद आसा लॉर्ड खापरेश्वराचें देवूळ मोडलेलें हांवें काडलें रोखडोच. त्याच रातीक हांकां धमकी आयली सेंटराक सावन, अरे खंयचें देवूळ मोडलें तुमी? 24 वरां भितर चीफ मिनिस्टरान सांगलें ना आमी परते थंयच बांदतले म्हणून थंय बांदलें. चिंबेलाचो इशू हांवें काडलो थंय की थंय एक लेक आसा, कितले शेकड्याचे शेकडे थंय उदक येता, ट्रायबल लँड आसा. थंयची एक IT पार्क येवपाची आशिल्लो तो आमी 2019 नाकारलेलो थंयचो. आतां तुमी तेंच हाडटा, तें फक्त फायदो करपाक थोडे मिनिस्टरांक आनी MLAंक. रोखडेच थंयसान हांकां धमकी आयली आनी ताणें मागीर सांगलें आमी फाटीं घेता म्हण. सो हांवें मिराबागच्या लोकांक प्रॉमीस केल्लें, आमच्या अध्यक्षान सांगुल्लें की कॅप्टन विशय काडटलो म्हण. सो आतां तुमी फाटीं घेता आनी आय वील बी द वॉयस ऑफ द पीपल. आमी पयलें सांगुल्लें गोंयचो आवाज आमी जातल्या लोकांचो थंय. अशें कितें पळय पाड प्रोजेक्ट हाडटा पळय ताजेर आमी उलयतले, आवाज करतले. आनी एक येवपाचो आसा फाल्यां, नोटीस दिल्या हांवें. आनी ती नोटीस म्हळ्यार जें ड्रग कल्चर चालू आसा गोंया पळय तें, स्पेशली नॉर्थ कोस्टल बेल्टार. तो म्हजो ऑलरेडी काल म्हाका रातचो SMS आयलो की तुजो फाल्यां
1 तारखेर थंय अंडर रूल 377 येता म्हण. सो आमी प्रचार करता सो पळयता कशें वचपाचें ते or रावपाचें पळय ते. बट हे सगळे जे गोंयच्या तरणाट्यांक गोंयचो फुडार पळय पिड्डेर करता हो सरकार तांचेर आमी आवाज करतले. सामकी सिंपल आसा. हांव काँग्रेसीन आसा बरोबर. सो म्हाजी जी मतां आसा राजेश वेरेकाराची ती काँग्रेसी बरोबर आशिल्ली. आतां केतन भाटीकार आयला पोंडा रायझींग पोंडा. सो ही सगळीं मतां एकत्र येता न्ही. हे सगळे लोक एकटे आयले आनी तातूंत आनी कांय पळोवपाचें आनी कांय दुबाव घेवपाचो कांय ना. हें व्हेरी क्लियर कट इलेक्शन आसा. काँग्रेस पार्टी राजेश वेरेकार केतन भाटीकार आमचे सगळे पक्षाचे आज हांगा सगळे कार्यरत आसा. सगळे लिडर्स आयिल्ले आसा. MP येता, LOP युरिया लेमाव येता, कार्लोस फेरेरा येता, सगळीं संघटना येता, प्रतीक्षा खलप महिलाचे येता, सगळे जाण हांगा आसा फोर्स. सो तुवें अशें म्हणपा जाता की एंटायर काँग्रेस आज फोंड्यान आसा. इतकेच लागून की 27 जो बदल आसा तो बदल फोंडेच्यान चालू जातलो. तशीच एंटायर BJP बी फोंड्या आसात. कितें हेजो असर जातलो? असर कांय जावचो ना. लोक आसा पळय ते काँग्रेसी बरोबर आसा. BJPचें आज दबावाचें राजकारण फोंड्यान चल्लेलें आसा. ते कितें करता येवन हांगा तेका आपय ऑफिसान, तेका आपय ऑफिसान, ताजेर दबाव घाल, तेका फोड, तेका आनी कितें आमीश दाखय, तेका फटींगपणाची आश्वासनां दी. हें सगळें तेंचें राजकारण चल्लां. सो लोकांचो जो राग आसा पळय तो राग तुका 9 तारखेक मतपेटी आसा त्या मतपेटीन तो पडटलो. राग सगळो प्रकट जातलो आनी तो तुका 4 मेक दिसून येतलो. सगळें सोंपपाक जाय. बाकी आमच्या अध्यक्षान सगळें सांगिल्लें आय थिंक आनी कांयच ना. एवरीथींग हॅज बीन स्पोकन सो नायसली बाय द प्रेसिडेंट. 3 ते 4 दिसान सगळें सोंपतलें आनी मागीर आमी बूथ वायज कामां आमची चालू जाल्या ऑलरेडी. सो वॉट वील द मार्जीन? पळय आय वील अगेन से दॅट वॉट एवर अध्यक्षान जें सांगपाचें सगळें सांगलां. म्हजें काम हें आसा की 9 तारीख सांजचे 5 पर्यंत म्हजे कडेन एकूय मत ना. त्या जोमान त्या जिद्दीन आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काम करपाक जाय आनी त्या प्रमाणे हांव फुडें सरतलो. तुका कितें जाय म्हजे कडेन रिजल्ट जो कितें आहा ते 9 तारखे नंतरूच तुका हांव आन्सर दितलो. रिपोर्टरांनी म्हाका कोणे तरी प्रश्न केल्लो आनी हांवें सांगिल्लें की फोंडेचे सगळे 29,000 जनता हांकां आमी सगळ्यांक मेळटले. तातूंत दळवी आयलो, तातूंत चेअरपर्सन आयलो, तातूंत सगळे आयले न्ही. कित्याक हें इलेक्शन आमी फोंडेच्या जनते कडेन आमी मतां मागपाक वता. सो म्हाका दिसता हातूंत पॉलिटिकल बॅरियर सायडीन दवरून सगळी फोंडेची जनता हाचे कडेन वचपाचो हो आमचो अधिकार आनी आमी वतले. तातूंत कोणें मत घालपाचें ना हें तांचेर आसा. कित्याक आज फोंडेचे जर भारतीय जनता पार्टीचे जर तर आमी पॉलिटिक्स जर पळयत जाल्यार खंय तरी ते आपल्या लोकांक सायडीन दवरून म्हाका दिसता दुसरें राजकारण करतात. सो वी इन डेमोक्रेटीक प्रोसेस आमी सगळ्या कडेन वतले. इट इज नॉट अबाउट वन इंडिविज्युअल. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या फावट दोतोर केतन भाटीकार हे मिनिमम 5,000च्या मार्जिनान जिखून येतले. तुमकां म्हणटा आतां आश्वासनां कोणें दिवपाक जाय. जे ऑपोजिशन आसा तांणी फुडें आमी करतले म्हणून सांगपाक जाय. 2012 जेन्ना परिवर्तनाचें सरकार हाडून अजून पर्यंत सरकारान आतां उरल्या तरी कसली आश्वासनां तुमची? 12 इलेक्शनाक दिली, 17 दिली, 22 दिली, MP इलेक्शनाक दिली. अजून आश्वासनाच म्हणजे लोकांनी विश्वास करपाक जाय, लोकांनी विचार करपाक जाय. BJP आसा एक आश्वासनाची पोटली घेतात आनी इलेक्शनाक येता. इलेक्शन जाली पोटली बांदतात व्हरता फुडल्या इलेक्शनाक परत हाडटा. आश्वासनां कोणें दिवपाची? आमी हें काम करतले हें कोणें सांगपाचें? आज काँग्रेस पार्टीन सांगपाचें आमचे कडेन सत्ता दिया आमी करतलीं. BJPन अजून सांगपाची उरल्या इतलीं वर्सां सत्ता दिवन फुडें करतलीं म्हणून. हें लोकांनी विचार करपाक जाय. भाशणां दिलीं म्हणून जायना. ओके, आतां लोकां मदीं जेन्ना आमी वता लोक जेन्ना उलयता एकूच प्रश्न लास्ट जो लोकां मदीं दुबाव जो उरला तो म्हणल्यार केतन भाटीकारा विशयी. केतन भाटीकार निवडून आयलो जाल्यार काँग्रेसी बरोबर रावतलो अशें तांकां डावट आसा. जाल्यार तुमकां एक खंय तरी मोठें स्टेप हें घेवचें पडटलें लोकांचो विश्वास जिखपाक. हेजेर हांव तुमकां एकूच सांगता फुडलो विचार करचो न्ही. सद्या गोंयाक बदल घडपाक जाय. लोकांक जर दिसता फोंडेच्या ह्या 14 वर्सांक जी आश्वासनां दिल्ल्यो त्यो पोटल्यो इलेक्शनाक बांदता आनी उगडटा. लोकांक जर बदल जाय हे जे पळय लोकांक खाता मेन 39A इशू कन्वर्जना चलता. डेव्हलपमेंट ना. 3 सिलिंडराचो जुमला, 15 लाखाचो जुमला. ही आश्वासनां इतले मॅनिफेस्टो काडा BJPचे प्रत्येक वर्साचे. आनी आज लोकांक गरज आसा तें विचारपाचें डिफेक्शन जातलें काय ना. म्हाका एक सांगा डिफेक्शन बंद करतले किंवा डिफेक्शन
हे शब्द बंद करतलो जाल्यार BJPक सत्ते पासून पयस दवरा, कित्याक ताणी डिफेक्शन करपी मेन कारण म्हणजे ही BJP पार्टी. फाटल्या हाका पोटल्यो दिवन कोणें व्हेलें? लोकांचो डेव्हलपमेंट करपाक तुमकां पोटल्यो ना. आमदारांक व्हरपी पयशे दिवन ही BJP पार्टी. हे पार्टेकूच मुळो सकट कापात, डिफेक्शनूच बंद जातलें. प्लॅनिंग जाता कितले पेशंट बेड आमी कितले बेडेड हॉस्पिटल जेन्ना आमी म्हणटा जाय म्हणून सांग, पुरो जालें म्हणून सांग, आश्वासना हे ते फटिंगपणा करून करून अच्छे दिन म्हणून काबार केले. हां मातसो सपोर्ट कर हां अशें सगळ्यांक सांग.